घुमट आरती पथकांक आमी पासय सिरिजा अंडर जेन्ना फिचर करपाक सुरू केलें तेन्ना आमकां दिसलें की कांय पथकां आसतलीं जी घुमट आरती वाजयता किंवा ती वेगवेगळ्या कंपिटिशनांनी पार्टिसिपेट करता, पूण आमी पळयलें की गोंयभर ही पथकां आसा. सद्या आमी आयिल्ले आसा शिवोलकर वाडो मुळगांव हांगासर आनी मेळटले मोरेश्वर घुमट आरती मंडळ हांच्या वांगड्या. आमी आयिल्ले आसा राष्ट्रोळी ब्राह्मणी देवस्थान हांगासर आनी मेळटले अशा ह्या युवकांक जांणी हो ग्रूप सुमार एक 10 वर्सां पयलीं सुरू केलो आनी गोंयभर ते सद्या गाजयता. जाणा जावन घेतली तांची काणी कितें, तांणी ग्रूप कसो तयार केलो, कितें चल्लां आनी ह्या वर्सा कितें आसा तें. मेळटले मोरेश्वर घुमट आरती मंडळाचे वांगड्यांक. दामोदर शिवोलकर. तुजें नांव दामोदर शिवोलकर. चड वेळ रावचें पडलें ना मरे. तुमी हांगा दिसता प्रॅक्टीस करता देवळान. ओके, हो शिवोलकर वाडो. बसुया. ओके, सद्या एक्चुअली इनफॉर्मली गजाली मारपाची. तुमचे मदीं उलोवपी कोण बरो आसा तो सांग. दामोदर, तो बरें घेता तुजे कडेन. खंयच्या वर्सा सुरू केलो हो ग्रूप तुमी? सुरू केला 2015. लागीं दर्जा घेता. हां, 2015 कोरस म्हणटकीर तुका अभ्यास आसपा जायो. पयलीं 2 वर्सां फक्त आमी सर प्रॅक्टीस केला. स्पर्धेक आमी 2017 भायर सरलेले. 2015 ते 2017 फक्त प्रॅक्टीस केली. मागीर भितरले ताणें विचारूं ना बाबा प्रॅक्टीसूच चल्ल्या अशी? सगळे कितें आसा सर, सगळे भुरगे नवे आसले त्या टायमार. हां, कोणाक आयडिया नासली कॉम्पिटिशन कशें आसता हां, आनी कश्यो आरती गावपाच्यो आसता. सो ती आमची 2 वर्सां तितूनच गेली प्रॅक्टीस करपाक. आनी 2017 मागीर आमी भायर सरले. 17 भायर सरले. सगळ्यान पयलीं कोणाच्या तकलेन आयलो की बाबा आमी असो एक ग्रूप करचो की जाका लागून घुमट आरतींत मंडळ करचें अशें म्हणून? एक्चुली हो ग्रूप फॉर्म केला आनी दुसऱ्या भुरग्यांनी. ते सद्या आतां कोण ना ह्या हितून. सद्या कोण ना म्हणल्यार आपले म्हणजे थोडे लगीन जाले भितरले, थोडे आपल्या कामांनी बिजी आसता. लग्न जाल्ल्यांक अलावड ना तर आसा मरे. एकदा बायल येयली काय टायम दिवपाक. ओके ओके. बायलेक टायम दिवचो नाल्यार ग्रुपाक टायम दिवचो. तशें. आतां पयलींचें स्टार्टींग म्हणल्यार फक्त हांव एक आसा आनी एक सचिन हो, मागीर प्रज्योत, तो अनुराग आमचो घुमटी आनी कौशीक. हे स्टार्टींग सुरू आसा. आनी तूं लग्न जावपा ना? हांव आतां सद्या बरोबर. ओके. नाजाल्यार फुडल्या वर्सा आयला जाल्यार तूं आसतलो मरे. आसतलो. ओके. सो पयलीं तुमी 2015 सालान सुरू केलें. सॉरी 2025 15 सालान सुरू केली. 15 सालान सुरू केलें. सो इट्स ऑलमोस्ट लायक 10 वर्सां जातालीं. 15 ते 17 तुमी फक्त प्रॅक्टीस केली. 2016 ग्रूप रजिस्टर केलो आर्ट एंड कल्चरान आनी 17 मागीर कॉम्पिटिशनाक भायर सरलो. म्हणजे पयल्या दिसा जेन्ना तुमी मेळ्ळे पळय हांगा तेन्ना तुमी मास्तर सोदचो पडलो तुमकां? मास्तर हाडलेलो आमी. तेन्ना सुरज पिंगे मास्तर हाडलो आमचो. हां. मागीर प्रदीप मास्टर, प्रदीप कृष्णाचार्य, तेंच्यांनी आमच्या वांगडा 6 वर्सां जालीं आतां हें केलां म्हटल्यार आमच्या वांगडा जॉयन जाला. आनी तेन्ना ते जॉयन जाल्ल्याक आमचे ग्रुपाचें नांव म्हटल्यार खूब अशें घातलेलें आसा. सो आमी सगळे आमी तांकां धन्यवाद करूंक सोदता. आनी अशेंच आमच्या वांगडा ते फुडें रावनी अशी आमची इच्छा आसा. सो प्रॅक्टीस आशिल्ली वाजोवपाची काय? हय, प्रॅक्टीस. सर येताले आनी एक पार्ट बरोवन दिल्लो नीव आरतीचो, तोच आमी प्रॅक्टीस करताले बसून. पूण वाजोवपी पयलीं वाजयताले घरा कडेन बी तुमी? पयलीं आमी म्हटल्यार कशें एवरी वाड्यार एक एक ग्रूप आहलो. सो मुळगांवान जितले भुरगे आहा ते एक जाले आनी एक ग्रूप फॉर्म जालो. ओके. नांव मोरेश्वर म्हणून पडलें. बट तेच्या पयलीं कशें इनवायटाक वयताले कोणागेर अशें वाड्या वयले भुरगे आसता तशें कोण आपयताले तेन्ना वताले आमी. सो सुरवातीक 2 वर्सां तुमी इनवायटाकूय वचूं ना? इनवायटा करताले आमी. वताले. अशें कॉम्पिटिशन्स करूंक ना. कॉम्पिटिशन बी करूं ना?
ओके सो फर्स्ट कॉम्पिटिशनाक तुमी भायर सरले ते 2017 हय मागीर कितें जालें सांग पयलेंच कॉम्पिटिशन जालें सर पिर्णा आसलें पिर्णा कॉम्पिटिशन आसलें प्रायज मेळूंक ना आमकां कित्याक तो परफॉर्मन्स लेवल आमचो तितलो वाडलेलो आनी आमचो तो परफॉर्मन्स जायना हां सो तितली आमी प्रॅक्टीस केली तशें तशें मागीर आमकां प्रायजां मेळपाक स्टार्ट जाली सेकेंड वर्साच्या पयल्या वर्सा आमचो मातसो प्रायजीस तितले मेळोंक ना आमकां चड मागीर आतां तुमी 4 फावटी दिसता फायनलिस्ट राजीव गांधी कला मंदिर हातून फोंडेच्या कला मंदिराच्या हातून ना दोनदा पावले आमी फायनल दोनदा फायनलीक पावले मागीर एक पूर्व 3 वर्साच्यान आमी आतां बसना ते कॉम्पिटिशन हां कित्याक एक्चुली सर तेंचे रुल्स एंड रेगुलेशन जे आसा पळय ती खूब म्हटल्यार तांकां 2 हातीन घुमटा वाजयता ते नाका मागीर ऑफ बीट मारता ते नाका मागीर हार्मोनीज करता सिंगर हां 3 आवाज मॅच करतात ते बी तेंचे रुल्स आहा आनी तशी आमची आरती बसतात सगळ्यो तुमी तांच्या रुलान बसना तेंच्या तांचो रोल तुमकां बसना आमी ते बंदूच केलें कॉम्पिटिशनाक बंदूच केलें ओके आमी मातशे गायका कडेन येवया गायक म्हणजे मेन मनीस आसता आमी हाज्या पयलीं बी स्पेशल हाडला म्हापशेच्यान येता मागीर तूं क्लासिकल सिंगर म्युजीक पेटी शिकता आनी गायताय बी सो क्लासिकल सिंगींग शिकला क्लासिकल सिंगींग अशें न्हू पप्पा म्हाका अभंग बी तशें पयलीं शिकयल्लें हांव तुजें नांव विचारपाचो विसरलो निशाद आर्लेकर विशाल निशाद आर्लेकर निशाद आर्लेकर ओके तुजे घरान आसा गायनाची परंपरा पप्पा पेटी म्हणजे वाजयता ओके पप्पान बी आनी मम्मीन ते आयकून शिकयल्लें अभंग तेच्या उपरांत गावपाक लागलो घुमट आरती तूं घरा म्हणटालो पयलीं काय हांगा जॉयन घुमट आरती म्हाका पयलीं कांयच खबर नासली हां कॉलेजीन 11वीक आसलो तेन्ना आमकां एक नारायण रावस म्हणून सर आसली हां तेणीन म्हाका बस म्हणून फोर्स केलो मागीर तेच्या खातीर हांव बसलो घुमट आरती मागीर तेच्या उपरांत सो हो पयलो ग्रूप तुजो ना पयलीं हांव एक वाड्यार ग्रूप आसलो थंय बसतालो प्रोफेशनल पयलो ग्रूप हय तोय प्रोफेशनलूच आसलो पूण तो मागीर असो बंद असो जालो मागीर हांव बसतालो बंद जालो हय कितल्या वर्सां पासून तूं हांगा आसा हें म्हाजें दुसरें वर्स दुसरें वर्स सो फाटल्या वर्सा आनी दुसऱ्या वर्स म्हळ्यार एक वर्स कंप्लीट जालें तुका हें आतां दुसरें वर्स आसा सो आतां वतलो तो दुसऱ्या एकूच वर्स वर्सा जालें दुसरें पप्पान. तुजेर सगळो भार आसता जाणा मरे तूं कितें न्ही न्ही सगळें ताजेरूच आसता बरो म्हणटा काय हें तें सांगपाक तुजो रिव्यू दी पळोवया ताज्या बद्दल एक्चुली तो बरो म्हणटा म्हणून ताका हाडलेलो सर आमी स्पेशली कॉम्पिटिशनाक आमी ताका पयलो तो पयलींच्या ग्रुपाक बसतालो पळय हां तेन्ना तो एक बरो नवो टॅलंट आसलो हां सो मागीर तेंचो ग्रूप तो बंद पडलो सो आमचो प्रज्योत आहा तेणें कितें म्हटलें की एकटो अमको भुरगो आहा सो ताका हाडया काय म्हणून आनी आमकां सिंगराची गरज आसली त्या टायमार एक म्हणजे परफेक्ट सिंगर असो कोण नासलो आमचो एक रोहीत परब म्हणून आहा तो बसतालो मदीं मदीं तो आयज ना ताका प्रोग्राम आहा बट आनी मागीर गेल्या वर्सा हेका हाडलें गेल्या वर्सा गाजयले काय गाजोना गाजयलें सर फूल गाजयले खूब प्रायजां हाडले बरोबर लास्ट इयर खूब जाली खूब प्रायजां हाडली हांगा आजून ट्रॉफी थेयल्या आमी ना ना भितर आसा व्हडली बी एक ट्रॉफी आसा तुमचे कडेन देवळाक दिल्या आमी म्हणजे अच्छा देवाक सांगणें घातलेलें दिता हांव ती देवाक एक दिल्या हांगा प्रॅक्टीस करता ओके ह्या फावटी कितें तुमचे कडेन मागे येता कळ्ळें तुमी एक्चुअली म्हत्वाचे मनीस पूण मागे येता सुरवात हाजे कडल्यान करुया आतां ह्या वर्सा कितें बसयला ह्या वर्सा आमी स्वामी समर्थाचो गजर हां आनी परशुरामाची आरत आनी शंकराची आरत बसयला परशुरामाची आरत आनी शंकराची आरत शंकराची आरत 2 आरत्यो सो हें नॉवेल्टी ह्या फावटी हय 3 कंपोजिशनां नवी आहा 3 कंपोजिशन वाजोवपाक शकता तूं स्वामी तुझे रूप पाहू सुखावले लोचन स्वामी तुझे रूप पाहून सुखावले लोचन
अशक्य हि शक्य करतील स्वामी तुझ्या भेटीसाठी देवा किती आतुर मी झालो चालता चालता दर्शनासी आलो स्वामी दर्शनासी आलो स्वामी दर्शनासी आलो अक्कलकोट प्रकट झाला वृक्षा खाली माझा राया धुम धुम येते त्रिभुवन देवा रूप तुझे पाहुणा रूप तुझे पाहुणा रूप तुझे पाहुणा दुःख हे माझे दूर कराया स्वामी नमः स्वामी नामाचा स्वामी नामाचा स्वामी नामाचा गजर झाला स्वामी समर्थ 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 निशंक होई निशंक होई निर्भय होई रे मना स्वामी रे मना रमल तुझ्या दयानाद कृपेची तू सावली कृपेची तू सावली कृपेची तू सावली स्वामी समर्था स्वामी समर्था स्वामी समर्था स्वामी समर्था स्वामी समर्था स्वामी ही आमी सध्या सर एक विका भितून बसयली एका विका भितर बसयली पयलीं सर टायम लागतलो कित्याक तितलो आमकां एक्सपिरियन्स नासलो कोणाकूच आता तुमचो मास्तर प्रद्युम्न च्यारी दिसता हय, न्ही? प्रद्युम्न ओके च्यारी. ताणी बसयली ही? ना तेणी शंकराची आरत बसयली आनी ही कोणी? हेणेच बसयली आपूण मास्तर जाल्लो न्ही ओके ताणें बसयली ओके तांचे कडेन उलय आतां ते 1 2 3 4 5 6 घुमटा हय स जाणां वर्शी 4च आसता न्ही रे ना ती 2 एक्स्ट्रा आसा एक्स्ट्रा कित्याक ते मागीर केन्ना कॉम्पिटिशन बसतना 4च जाण बसता बसतना चारूच बसता ओके तिना वयर जर कॉम्पिटिशन आसा जाल्यार मागीर 6 जाणां वयता मागीर एकट्याक रेस्ट मारपाक जाय म्हणून शिफ्टींग करता मागीर ओके तो जय्यत तयारी तर तुमची सारकी ओके तांचे कडेन उलोवया हाजे कडेन उलोवया उलोवपी कोण तो सांग तुमच्या मदलो पयलीं ओके तुजें नांव सांग म्हजें नांव शिवम च्यारी शिवम च्यारी तूं हांगचोच हांव बिचोलचो बिचोलचो हे तुमी एकटो म्हापशेचो एकटो बिचोलचो अशें एक सेंटर पॉयंटार आयला इधर मुळगांव ना ना हांव पयलीं कॉलेजीन घुमट वाजयतालो अच्छा आनी हो म्हाजो सिनियर आसलो सो आं. तेणी म्हाका पयल्लो वाजयताना सो तो अप्रोच जाल्लो ग्रुपाक येता अशें बसता खबर नासलें प्रोफेशनल ग्रूप कसो आसता जेन्ना हांगा पावलो तेन्ना कळ्ळें कशें कितें आसता घुमट आरती हे म्हटल्यार प्रोफेशनल लेवल घुमट आरती कशी आसता ती कळ्ळी ती कळ्ळी सो आतां तुजो गुरू कोण हातून घुमटांतलो गुरू हो आसा अनुराग रावत हां प्रज्योतू आसा आनी आमचो आनी एक मेंबर आहा रोहीत परब म्हणून तूं गुरू मदींच बसून प्रॅक्टीस करता हय सगळे चारय वटेन गुरूच आसा तुजे सद्या
कळोंक ना चारूय वटेन गुरूच आसा म्हणटा तुका तुजे तो हय तो- हय तो. सगळे गुरू तांकां एक्सपिरियन्स चड आसलो सो तेंच्यांनी शिकयलो म्हाका कसो वाजोवप ते सो आतां कितले वर्सां जालीं तूं हांगा एसोसिएटेड आसा म्हाका आतां हे 4थें वर्स चवथें वर्स पयलीं हांव घुमट वाजयतालो पूण प्रोफेशनल लेवलाक अशें वाजयनासलो हां हे म्हाजें आतां 4थें वर्स हांगा चवथ्या वर्साचें हय सो ह्या वर्सा तो कितें ह्या वर्साचो प्लॅनिंग कितें सांगा पळोवया कोण सांगपी आसा ह्या वर्सा कितें प्लॅनिंग आसा प्लॅनिंग असो जावंक ना तरी लास्ट चवथ जावपी पडली हय चवथ 1.5 दीस घरा कडेन रावप आं 1.5 दीस घरा कडेन रावप आपल्या न्ही म्हटल्यार चवथीचे आमकां जर इनवायट 5 दीस राव मदीं इनवायट पयल्या दीस रावप 5व्या दीस रावप प्रत्येकार 5 दीस गणपती तर सगळ्यांक चडशे चडशे 5 दीस सो एकदां घरा आसता नासता एक चवथीक पावना एकदां 5व्या दिसा आसता पूण इनवायट येयले जाल्यार वयचें पडटा इनवायट जावं कॉम्पिटिशन चुकयना आमी तशी ओके आतां हे एक्चुअली आतां एक मॅनेजर कोण पळय तुकाच विचारता हे भुरगे अदरवायज कशें आसता की एकाच वाड्या वयले भुरगे एकठांय येतात ते ल्हानपणा पासून एकमेकाक वळखता सो एक वेगळे जुळवणी आसता तांची हांगा पळयत जाल्यार तुमी एकमेकाक तशें वळखना अंटील अनलेस तुमी हांगा येवन बसले सो ते डिफिकल्ट जाता एकमेकाक ना समजपाक डिफिकल्ट जायना सर कित्याक सगळे भुरगे म्हटल्यार आतां मोर दॅन 2 वर्सां जालीं सगळ्यांक हां सो एकामेकाक सगळे फकाणां मारता एकामेकाची सो आमची ती बॉन्डिंग आसा बॉन्डिंग जालो आसा हय सगळ्या भितर आनी आमचे वाड्या वयले म्हटल्यार ते बाकीचे चडशे सिनियर आसले खूब सो ते सोडून गेले सो आमकां यूथ आनीक जाय पडटाले सो चवथी पयलींच मेळटा तुमी हांगा हय आमी एक मे एंडी म्हटल्यार प्रॅक्टीस स्टार्ट करता जुनाच्या ह्याच देवळांनी हय हांगाच करता मे एंडिंगच्यान स्टार्ट करता आनी डिसेंबर म्हणसर उरता आरती हय डिसेंबर मेरेन कॉम्पिटिशन हें करता सो सगळ्या कॉम्पिटिशनांनी वता तुमी हय ऑलमोस्ट सगळ्या काणकोण केप्यां सगळ्याक वयता सगळे कडेन फूल गोवा मूळ गांवचें नांव गाजयता तुमी थंय थंय चल पळय तो म्हत्वाचो आसता जसो हो म्हत्वाचो तो जो शामेळ वाजोवपी तो म्हत्वाचो आसता आनी तो हितूच्यान हांसत आसता सांग तुज्या बद्दल सांग पळोवया सो म्हाजें नांव कौशिक गांवस हांव बिचोलचो बिचोलचो हय सो 10 वर्सां जालीं म्हाका शामेळ वाजयता अरे ओके सो पूण हेजे बरोबरूच आशिल्लो तूं ना पयलीं मेन म्हणजे ल्हान आसतना असो वाड्यार वाजयतालो बट जेन्ना ग्रूप फॉर्म जालो पळय तेन्ना आमच्या भितर एक रोहीत परब म्हणून हां सो असो हाय सेकंडरीक वाजयतालो तेन्ना तेणी म्हाका नोटीस केलो की बाबा अमको अमको भुरगो आहा तेणीन हांकां येवन सांगलें म्हणजे ग्रुपाक मोरेश्वर आमच्या सो एक तेन्ना शामेळ वादक नासलो हेंच्या कडेन सो तेणीन ग्रुपाक सांगलें की बाबा असो असो एक भुरगो आहा तो वाजयता सो तेन्नाच्यान मागीर हांगा येयलो तेणीन आनी मागीर तेणीन तेच्या थ्रू गायडन्सान शामेळ वाजोवपाक शिकलो अशें थ्रू प्रोफेशनल डायरेक्ट तुका बॅकअप कोण ना दिसता म्हाका ना म्हाका बॅकअप असो कोण नासलो हांकां प्रत्येकाक बॅकअप आसा एक ते गायकाक ना आनी तुका ना बॅकअप म्हणजे सोहम एक आहा आमचो एसिस्टंट शामेळ वाजो शामेळ वादक अंदूच आयला आतां तेका ट्रेन हय तेका ट्रेनींग ना तो सद्या ट्रेनींग ना सद्या तो बॅकअप तुजो तूं ताजो मास्तर जालो शामेळा विठ्ठला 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 सावळा रे सावळा विठ्ठला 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 सावळा रे सावळा विठ्ठला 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 सावळा रे सावळा विठ्ठला तुझं विण सखेन आवड मदा कोणी तुझं विण सखेन आवड मदा कोणी चरणी चरणी तुझी घालू मिठी चरणी चरणी तुझी घालू मिठी मिठी
आवड तुझा आवड तुझ्या भेटीची मुखी तुझा गजर गजर मुखी तुझा गजर गजर गाऊ किती मुखी तुझा गजर गजर गाऊ किती विठ्ठला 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 सावळा रे सावळा विठ्ठला कर तुझा कटावरी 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 कर तुझा कटावरी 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 उभा तू विटेवरी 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 उभा तू विटेवरी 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 कर तुझा कटावरी कर तुझा कटावरी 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 उभा तू विटेवरी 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 साथी रखुमाई साथी रखुमाई तुझी जोडी मद आवडी भागे चंद्रभागे चातिरी भव्य तुरे मंदिरी जीव माझा झाला बावरा भक्त तुझा झालो गजरा विठ्ठल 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 जय हरी विठ्ठल जय हरी विठ्ठल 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 जय हरी विठ्ठल जय हरी विठ्ठल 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 सावळा सुंदरा सावळा सुंदरा सावळा सुंदरा विठ्ठल माझा सावळा सुंदरा सावळा सुंदरा सावळा सुंदरा विठ्ठल माझा विठ्ठल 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 जय हरी विठ्ठल जय हरी विठ्ठल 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 जय हरी विठ्ठल जय हरी विठ्ठल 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 ओके सो एक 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 युनिफॉर्म आसतलो तुमचो घालपाचो ह्या फावटी कितें ठरयलां ह्या फावटी आमचो व्हायट कुर्ता साईड ड्रेस कुर्ता आणि पॅन्ट आणि ग्रीन कलर कोट आतां प्रत्येक फावटी आमी तेच प्रश्न जाता पूण तरी विचारता की घुमट आरतीक जेन्ना भुरगे भायर वता तेन्ना आपल्या चवथीक घरा कडेन नासता सो फॅमिली तापय बिपय ना बेजार जायना तेजी जाता चारीची ते कळटा तो फॅमिली म्हणजे आतां सद्या ते फॅमिलीक आतां संवय जाला तांकां खबर आहा एवरी चवथ येता तेन्ना आमचो चेडो भायर आसतलो और आरती करपाक ते आतां संवयच जाला सगळें चवथीक मेळचो ना म्हण आतां चवथीक थोडे दीस आसता पयले 2 दीस आमी इनवायट करिना म्हणजे पयलीं 2 दीस मागीर तिसरे चवथे आनी तिसरे चवथे दिसा आमी इनवायट करता परत 5व्या दिसा चडश्यांचो गणपती 5 दीस सो आमी 5व्या दिसा फ्री रावता घरा 5व्या दिसा हय 5 दीस करिना फक्त 3rd आनी 4th डे ओके एक्सपिरियन्स सांगपा कोणाचो आतां तूं उलोवपी कोण म्हाका खबर ना तुमच्या मदीं
ताका दी पळय तो बसला ओगी पळय ताका. म्हजें नांव साईश गावडे आनी हांव पिसुल्लेचो. म्हाजें फस्टूच इयर ह्या ग्रुपाक एज अ प्रोफेशनल ग्रुप हो फस्टूच जॉईन करता हांव. म्हाका शिवमान सांगलेलें की बाबा तूं बसता ह्या ग्रुपाक जाल्यार सो हांव आनी म्हाजो फ्रेंड लायक कोरसूय जाय आसलो एक आनी एक घुमट वादक जाय आसलो. सो शिवमान म्हाका अप्रोच केलें की कोण आसा जाल्यार हाडा म्हण हांव आनी म्हाजो फ्रेंड अथर्व परांजपे तो सांखळेचो आनी हांव पिसुलेचो. आमी दोगांय वांगडाच तूं येता. सांखळेचो हय. बरो पयस येता मरे तूं मुळगांव. तुजें नांव कितें? अथर्व परांजपे. ओके. सो तुमी हे फर्स्ट वर्स तुमचें? हय दोगांचें फर्स्ट. अजून तुमी हें करूं ना कंपिटिशनाक? ना बसल्या. जालें? हय 2-3 अशी कॉम्पिटिशनां अटेंड केली आमी हालींच. पोरूं? ना नवनूच. इतल्याच बेगीन कॉम्पिटिशन जाली स्टार्ट? श्रावणाच्या म्हयन्यान. वॉर्मअप जाला तुमचो तर? कितें परफॉर्मन्स बरो जालो? हय. जिखले बी? हय एक कॉम्पिटिशनाक आमी लायक सद्या सुरवातूच जाल्या. वॉर्मअप जालो? ओके ओके. नेट मागीर चवथ गणपती आयलो की मागीर नेट चड येता. घुमट आरती आतां तुका तुजे कडेन येता ताजे कडेन आनी कोणाक उलोवपाचें आसा जाल्यार सांग आं. तुजे वटेन म्हाका दिश्टी पडना तरी पूण. एक शिकयता कशें आतां फॉर एग्जाम्पल एक नवो मनीस आयलो कळ्ळें. आतां घुमट आरती कंपिटिशनां केली आपुणूच म्हटलें म्हणून जायना. तर हें फुडें मनशाक शिकपा जाय. अशें केलां तुमी की कोणाक कळनाशिल्ल्या मनशाक हाडला बसयला आनी शिकयला की वाजय तुका उमेद आसा जाल्यार बे वाजय म्हणून? तसो म्हटल्यार सामको बेजीक कोणाक म्हटल्यार तो एक आमचे कडेन आजून एकटो भुरगो येवंक नासलो. एटलिस्ट कितें तरी कळटा तो तेच येता हांगा. सो एक तो नवलेश म्हणून आसलो तो ताका 3 वर्सां जालीं. तो पयले वर्स ताणें फक्त आमच्या वांगडा भोंवन काडला. फक्त भोंव? आनी काय उमेदीक? कोण नवलेश काय? शिकपाक आमी ताका बेजिकाक 3 वर्सां तूं तेंच्या वांगडा भोंवतालो? एक वर्स भोंवलो? बसतालो काय असो? कॉम्पिटिशनां चालू आसताले जेन्ना आमी प्रॅक्टीस हांगा मारताले आनी मागीर कॉम्पिटिशनाक वताले. सो नवलेश मॅनेजर तुमचो? सो हांगा बसप आनी प्रॅक्टीस मारतालो बट कॉम्पिटिशनाक बसनासलो. हांगा प्रॅक्टिसेक बसतालो पूण हेका बसनाशिल्लो? तेन्ना ट्रेनींग घेतालो. तुमचो सामकें मिलिटरी टायप मरे सारकें. ट्रेन जायना तूं म्हणजे धाडिना तुमी फिल्डाचेर? मागीर चुकता न्हू स्टेजीर बीन सारकें. आनी तो आतां घुमट वाजयता? आतां तो मेन पयलो बसता. घुमटवाल्यान चुकूं जायना आतां बाकीचेय चुकता मागीर ताका लागून? आतां तो पयलो घुमटी बसता. पयलो? हय. जावं दी नवलेशाक दी म्हणजे पळोवया तरी. सांग सांग कितें? म्हाजें नांव नवलेश परब. हां. आनी हांव मुळगांवूच रावता हांगा सुशांत बार्रा कडेन म्हणून. हां. खंयच्या बार्रा कडेन? सुशांत बार कासारवाडा सुशांत बार. खंय रावता? सुशांत बार म्हणून आमची हां ओके. हां थंय रावता? ओके. आनी पयलीं बीन म्हाका कांय एक्सपिरियन्स बीन कांय नासलो. आनी आमच्या थंय श्रावणान वर्सा सोमार वाजयता श्रावणान. आनी थंय हांव ल्हान भुरगो वाजयतालो. अशें सगळे जाण भुरगे अशे वाजयनासले फक्त एकटोच वाजयतालो. म्हाका फक्त दिनता आनी तारीख कितें कळटाले. आनी तेन्ना एका सोमारा वाजयता तेन्ना अनुराग रावत तो येयलो थंय असो वार म्हणून. तेन्ना तेणी पयलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो आमचो मोरेश्वर घुमट आरती ग्रूप आहा ताका तूं येता काय म्हणून. मागीर तेन्ना तेज्या वांगडा येयलो. आनी तुका वाजोवंक दिवना ताणें? त्या वर्सा न्ही म्हाका दिसता सुपारीच घेवन भोंवताय तर प्रत्येकाक ताणेंच हाडलें दिसता म्हाका जाल्यार घुमट वाजोवपाची. सो पयल्या वर्सा आयलो तूं आनी प्रॅक्टिसेकूच बसलो? म्हणजे तेन्ना कळनासलें न्हू. तेन्ना फक्त नॉर्मल दिनता आनी तारीख इतूच कळटालें. तेन्ना तो डेली घेवन बसतालो म्हाका 1 वरासभर. हां. मागीर तूं नंतर दुसऱ्या वर्सा? दुसऱ्या वर्सा मागीर जालें. मागीर 1 वर्स भोंवतालो तेन्ना वाज येनाशिल्लो हें सगळें वाजयता? वाज येनासलो. ती उमेद आसली न्हू मनानसून येवपाक सोदतालो असलें शिकपाक सोदतालो. सो फर्स्ट टायम जेन्ना बसलो तूं फायनली 1 वर्स तेंच्या फाटल्यान भोंवून तेन्ना कशें दिसलें? बरें दिसलें मनान. बरें दिसलें. तेन्ना दिसलें दिसता न्ही आपूण बाबा 1 वर्स त्रास काडलो तो सारको जालो. सो फुडें मातशें परत बॅक टू आमचो मॅनेजर. आनी कोण उलोवपा आसा जाल्यार सांग आतां. Enough said!
feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Love sell it in, so I join the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time, now you या आतां अख्खो ग्रूप सांबाळप ही मोठी जबाबदारी पडटा कळ्ळें. तातूंत खुबसो फायनान्स इनवॉल्ड आसता, खुबशे जाणांक सांबाळचें पडटा कळ्ळें. कोणाक राग आयलो बिलो हें पडटा, मागीर स्ट्रेस आसा काय? स्ट्रेस तो आसता. स्ट्रेस दिवं नाका रे ताका. हॅलो, ॲक्च्युली स्ट्रेस सगळो मॅनेज करता आमचो मॅनेजर प्रज्योत शिरोडकर. प्रज्योत शिरोडकर आतां तुमचो मॅनेजर. तोच सगळें आमचें कितें कॉम्पिटिशनाक केन्ना भायर सरपाचें, कितें एक्सपेन्सीस आहा सगळें तोच पळयता. सगळो तो मॅनेज करता. तोच करता. सगळो स्ट्रेस तुवें प्रज्योताचेर घालून दिला. सो ओके, प्रज्योता कडेन या हे थोडे पास इट ऑन नो रिटर्न जाल्ले आसा. सो प्रज्योत सांग पळोवया, एक ग्रूप मॅनेज करपा खातीर आमी कित्याक करता ही पासय, तितून एक दोन कारणां आसता. एक म्हणजे तुमकां हायलायट करपा खातीर, आनी दुसरें म्हळ्यार कोण जर फाल्यां आपूण घुमट आरती ग्रूप करपाक सोदता जाल्यार तांकां खंयच्यान तरी एक प्रेरणा मेळटा की बाबा हे भुरगे करपाक शकता जाल्यार आमी कित्याक करपाक शकना. सो तातूंत मेन आसता कितें की ग्रूप करप इजी, पूण ग्रूप सांबाळून दवरप डिफिकल्ट आसता. ताजेर सांग पळय, ग्रूप सांबाळून कशें दवरप, तांकां टिप्स दी कोण पळयता तांकां. पयलीं म्हटल्यार मोरेश्वर ग्रूप आमकां 10 वर्सां कंप्लीट जाल्या ह्या वर्सा. सो ह्या ग्रुपान खुबश्या जाणांचो आमकां हातभार लागला हें नांव करपाक. आनी 2015 जेन्ना आमचे सगळे फ्रेंड सर्कल जे आहा, आमी 2015 पयलीं ह्या देवळान प्रॅक्टीस करताले, पूण कॉम्पिटिशन वचना आसलें अशेंच वाड्यार इनवायटा बीन करप. सो आमचो एक फुडें वाडो अशे गांवाचे कमीत कमी 35 ते 30 भुरगे एकी कडेन येवन एक उलोवप जालें आमचें एक मास्तर हाडी आनी कॉम्पिटिशनाक रेडी जावया. तेन्ना आमचो एक रोहीत परब म्हणून आहा, तो सद्या ना प्रोग्रामाक आहा. सो तो म्युजीक कॉलेजीन शिकतालो. तो कॉन्टेक्ट करून आमी पिंके सराक आमकां पयलीं हाडलो मार्गदर्शन करपाक. सो ताच्या उपरांत आमी 2 वर्सां ही कंटिन्यू प्रॅक्टीस केली. आनी 2017 आमची जी वाटचाल आसली ती सुरू जाली कॉम्पिटिशनाची. त्या उपरांत अशे खुबशे स्टार्टींग पयले वर्स म्हटल्यार त्रास जाताले. आमी पयल्याच वर्सा 70 ते 80 कॉम्पिटिशनां केली पयल्याच वर्सा. 70 ते 80 पयल्याच वर्सा. हां. आनी मागीर थोडे अशे कामाक लागून जावं पयलेच वर्स न्हू खबर नासलें म्हणून सो त्रास जाले म्हूण थोडे फाटीं जाल्ले आपल्याक जावपाना म्हणून. पूण आमचे जे पयलींचे दामोदर आहा आमचो सचिन आहा, तशेंच आमचो अनुराग आहा, कौशीक आहा, अशे खुबशे आमचे जे भुरगे आसले पळय ग्रुपान ते अशे केन्ना अशें म्हणूंक नाका रे जायना म्हणून ना आजून पर्यंत. खंय ना खंय देवान आमकां अशी दिला की खंयचो खंयचो भुरगो आतां निशाद येयलो तो आतां काणक्याच्यान येता आमकां पार्शी येता, पोरुच्यान तो आमकां येता. सो अशें आमकां एकटो एकटो भुरगो एवरी इयर जायत गेलो जोडत गेले. हय. आनी आजून पर्यंत तरी आमचे चिंताप आहा भुरग्यांचे की आमच्या ग्रुपान अशे 14 ते 15 भुरगे आजून पर्यंत. आनी सगळेंच चिंतता की आपल्या लागून 10 भुरगे उरोवंक जायना. हेंच चिंतून आमची जी एकवट आहा ती आजून पर्यंत आमी टिकोवन दवरलेली आहा. आतां कॉम्पिटिशनां खंय खंय आसा तेजी तुवें कितें एक हें दवरल्या, नोटबूक करून दवरल्या? आतां कॉम्पिटिशन एंट्री बी आतां सगळें हांवूच पळयता. एंट्री जावं खंय कितें प्रोग्राम आसता ते हांव ना जाल्यार आमचे दोग भुरगे आहात ते सगळे मॅनेज करता, कोण बिजी आहा तशें. मागीर आमचो शेड्यूल फिक्स आसता. सो कोण बिजी आहा आतां निशाद तो आतां एक क्लासिकल न्हू, तो हार्मोनियम बी शिकता. सो तेका मागीर प्रोग्राम आहा जाल्यार तो आमी मागीर एडजस्ट करता फाटीं फुडें. ओके. तो तेजें करियर आहा तो ते करून आमी घुमट आरती करता. एक्सपिरियन्स सांग पळोवया, खंय गेलो आनी बेस्ट केलें किंवा खंय गेलो आनी वर्स्ट केलें अशें कितें आसा? आतां एक्सपिरियन्स म्हटल्यार खुबसो आहा, पूण पोरू आमी एक मागालीची एक आरत काडलेली आमची मागालीची. सो तेजो आमकां खूब प्रतिसाद मेळ्ळो पुराय गोंयभर आनी खुबश्या लोकांक आवडली ती आरत. तो एक खूब बरो एक्सपिरियन्स. आनी एक बरो म्हटल्यार सांगपाक अशें दिसता की एकान एक आमचो भुरगो ह्या ग्रुपांतलो प्रॅक्टिसे बाबतीन केन्ना तशें कॉम्प्रमायज करिना. येयलो हांगा फकाणां केली थंय केन्ना करिना. येयले तितक्याक तो कामाक आसतालो, तो लॉ शिकता. कौशीक आहा, आमचो अनुराग आहा, सगळे शिफ्टीनी कामाक आसून
एकूच दीस आसूंक खंयचो पूण त्या दिसा येता आनी प्रॅक्टीस आमची जी आहा ती कंप्लीट करून घेता. अशें टायम वेस्टय कोण करिना. 8 ते 10 पर्यंत केलें. कमिटमेंट सारकें. हय आमी प्रॅक्टीस सुद्दां तितकीच आसता आमची एक्स्ट्रा येना. जर कोण ना जाल्यार आमी करिना कित्याक टायम सगळ्यांचो टायम तितलोच इम्पॉर्टंट आसता. सो जेन्ना सगळें आसता तेन्नाच घेता आनी परफेक्ट करून दवरता. सो बेस्ट जालें. वस सांगू ना खंय जाला फस्ट कितें हे खुबशे आसता पूण ते घेवन बसोंक ना अजून तरी. बसप ना. आनी जेन्ना जेन्ना अशें दिसता सुद्दां की बाबा अशें जावंक जायना आमचे कडेन बंद करूं अशें दिसता तेन्ना लोक जे आमकां रावतात पुराय गोंयभर तेंच्या तितून आमी म्हणटा आसूं कांय ना घेवन बसात ना आनीक बरें हे चितून आमी एवरी इयर भायर सरता. 2-2, 3-3 सुद्दां परफॉर्मन्स आसता कांय वेळाचे. 5-6 सुद्दां केल्ले आसा. 5-6 सुद्दां केल्ले आसा. म्हणून हे 6 जाण धरले आसता तुवेंनी जोडयो करपा खातीर. आनी ते सुद्दां आमचें वादन सुद्दां आहा तें अशें आजून मेरेन कोण जायना अशें म्हणिना आजून येयना म्हणिना आमी करतले म्हणटा अशें नेट मारता. हय करता. सो फर्स्ट परफॉर्मन्स आनी लास्ट परफॉर्मन्स सेम आसता. सेम आसता. एनर्जी लेवल सेम. आमी केन्ना हे ब्रेक बी घेना. आतां एक कॉम्पिटिशन केलें 2 कॉम्पिटिशन केलें ब्रेक घेवप ना कंटिन्यू करप. तो जितले कंटिन्यू उरता तितको परफॉर्मन्स लेवल आमचो उरता वाडत उरता. एनर्जी लेवलूय वाडत उरता. आनी प्रत्येक जेन्ना कॉम्पिटिशन आसता तेन्ना पयलीं हांगा येता सेट मारता प्रॅक्टीस घेता आनी मागीर कॉम्पिटिशनाक भायर सरता. अच्छा म्हणजे कॉम्पिटिशन वचचे पयलीं हांगा एक प्रॅक्टीस करतात तुमी. प्रॅक्टीस करून भायर सरता. सगळ्या सेटाची. सगळे सेटाचे म्हणल्यार आतां कशें आसता सेट म्हटल्यार सगळे परत हे जाता न्हू ताका लागून आमी सेट मारून वयता. एका सेटान 3 आरती आसता. तो सेट मारून फुडें सरता. मोरेश्वर नांव कित्याक दवरलें? आमी हांगा पयलें तुमी रावता ते राष्ट्रोळी ब्राह्मण प्रसन्न. मोरेश्वर नांव कित्याक दवरलें? मोरेश्वर म्हटल्यार जेन्ना सगळे आमचे भुरगे कडेन येयल्ले न्हू तेन्ना आमचे 30-35 भुरगे आहले पुराय ते मुळगांवचेच आहले. सो तेन्ना आमकां पिंगे सर येयलो आनी अशें विचारलें की ग्रुपाचें नांव कितें दवरलें अशें विचारलें सहज. आमी म्हटलें तर नांव चिंतूंक ना. सो आमच्या ग्रुपा भितर एक डिस्कशन जालें की प्रत्येक बऱ्या कामाची सुरवात आमी गणपतींतल्यान करता. सो आमी म्हटलें चल गणपतीच्या नांवान एक मोरेश्वर हें नांव सोदून आमी चालू केलें. सो मोरेश्वर घुमट आरती मंडळ मुळगांव. आनी ह्या नांवानूच रजिस्टर केल्लें आसा. ह्या नांवानूच केलें. फुडल्या तो टायम तो आजून पर्यंत तेच. ओके. आतां नवीन भुरगे समज जॉयन जावपाचे आसत हांगा म्हणजे जे मुळगांवचे भुरगे पळयता किंवा बिचोलेचे पळयता आय थिंक इवन अप टू म्हापशेचे भुरगे पळयता. वाळपयच्या पथान जे भुरगे येता वाळपयच्यान सुद्दां येता. वाळपयच्यान येता. आतां तो सुद्दां त्या वाटेन म्हापशाच्यान येता. ते ओणाच्यान येता थोडे. ओणाच्यान कोण येता रे? पिसुल्लेच्यान येता. चडशे हे भायले तशे आहा पूण तशे सगळे सारके कमिटेड आहा हे गजाली. पूण आतां नवीन कोण येवपा जाय जाल्यार तांगे नवीन म्हटल्यार अशें घरांत आतां फुडल्या वर्सा आतां फुडल्या आतां सद्या येना. सो ह्या वर्साची ऑलरेडी सुरवात जाल्ली आसा तुमची? सुरवात जाल्ली आहा. आनी आतां कॉम्पिटिशनाक नेट येवपाचो आसा. एका वटेन चवथीची तयारी दुसऱ्या वटेन ही तयारी चल्ल्या तुमची. तेच चाललें. आमी आतां इनवायटां सुद्दां घेता. चवथीची ती आमच्या ऑलरेडी बूक जाल्ली आसता. ऑलरेडी बूक जाल्या? आमी ती दिसाक 1 नाल्यार 2 इनवायटां घेता. ते बीन आमी सांगता निशाद तूं आसतलो मरे मेन गायक जावं 3 आमचे कोरस आहा तांकां सगळ्यांक विचारून ते इनवायट घेता तशें. सो एक म्हळ्यार प्रायवेट इनवायट आसता आनी दुसरी म्हळ्यार देवळांनी इनवायट आसता. प्रायवेट तुमी घरांनी परफॉर्म करता? घरांनी करता आमी आमंत्रण आहा जाल्यार नाल्यार देवळांनी करता. दोनी करता. देवळांनी बी करता आनी घरांनी बी करता. कॉम्पिटिशनाय करता? कॉम्पिटिशनाय करता. सो सद्या बिजी तुमी? बिजी म्हणल्यार उमेदीन जाता ते. महाकाली
जय देवी महाकाली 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 देवी जय देवी महाकाली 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 आरती पारे कांबा मागे पुढे पाहू जाता अवधी जगदंबा मागे पुढे पाहू जाता अवधी जगदंबा मागे पुढे पाहू जाता अवधी जगदंबा रूप तुझे भासे आक्रमक रूप तुझे भासे आक्रमक ताराया अवतरली भूलोका रूप तुझे भासे आक्रमक ताराया अवतरली भूलोका महाकाली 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 देवी काळाची परिवर्तनाची तू देवी निर्मिती शक्ती मृत्यूची देवी काळाची परिवर्तनाची तू देवी निर्मिती शक्ती मृत्यूची देवी क्रोध तुझा पाहुनी शंभू असे चरणी क्रोध तुझा पाहुनी शंभू असे चरणी शंभू असे चरणी शंभू असे चरणी जय देवी जय देवी हे कालिका जय देवी हे चंडिका जय देवी हे कालिका जय देवी हे चंडिका जय भगवती जय मति मति देवी तू देवी तू देवी तू देवी तू देवी तू काली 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 महाकाली काली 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 महाकाली काली शोभन शोभन बीज महाकालिका गुरा देवी सुवनिका जगता तू तारिले जगता तू तारिले हे काली माते काली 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 महाकाली काली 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 महाकाली काली जय तू भवानी महाकाली जय तू भवानी महाकाली जय तू भवानी महाकाली आता हेच्या फुडें कितें प्लॅन आसा म्हणजे फुडल्या वर्सा तेजे फुडल्या वर्सा तुमी पयलीं प्लॅन करता की फुडल्या वर्सा बाबा आपूण ही आरत बसयतलो काय त्याच वर्सा बसता आनी ह्या वर्सा आमी ही करुया अशें म्हणून आमी एवरी इयर जेन्ना सिजन काबार जाता तेन्ना आमी पयलीं उलयता कितें कमी पडलें जावं आनी कितें जावपाक जाय
हेजेर आमचे त्याच वर्साच्यान जे फुडें आमी कितें करतले पळय तेन्नाचे विचार चालू आसता आनी जेन्ना एक 4 म्हयने आसतना मागीर परत प्रॅक्टीस चालू करता. परत प्रॅक्टीस चालू करता. सो ऑलमोस्ट वर्सभर प्रॅक्टीस जाता तुमची, थोडे म्हयनेच मायनस केले हय जाल्यार थोडे म्हयने आठवड्यान एकदा, ना आठवड्यान आमी 2दा ना 3दा घेता. 2दा-3दा आनी घेता जेन्ना सिजन लागीं पावता तेन्ना डेली आसता अशें. तेन्ना. आनी आतां डेली मे पासून चालू केला तुमी? हय आतां डेली आसली फाटीं आतां. डेली आसा. ऑगस्ट 15 दीस पयलीं आमी डेली प्रॅक्टीस करता. ऑगस्ट पयले 15 पासून. कित्याक ऑगस्टान फर्स्ट कॉम्पिटिशन आसता सावयवेरें, सो तेज्या पयलीं 15 दीस डेली आमी प्रॅक्टीस स्टार्ट करता घेवपाक. ओके. सो आतां एक कंपिटिशन सांगा. आमी आनी हेजे पयलीं विचारिल्लें, तांणी सांगलें की कला मंदिर फोंडेचें आमकां कंपिटिशन जिखप हें आमचें अल्टिमेट एम म्हणून. आमी जेन्ना चलयांची घुमट आरती हें तूं पासय पळयता मरे? ओके. सो तुमकां खबर आसतलें तांणी सांगलें. सो एक एम आसता की हें आमकां क्रॅक करपाकूच जाय ह्या वर्सा म्हणून. आतां तुमचो ह्या वर्सा कितें आसा, कितें क्रॅक करपाक जाय? कित्याक म्हणल्यार आमकां पयलीं 10 वर्सां जालीं ताका लागून आमी जाता तितकी अंदू कॉम्पिटिशन एटेंड करपाचो आमचो टार्गेट आहा. जितली वान ती कॉम्पिटिशन जावपाक आहा. पूण अशें ना बाबा हो चषक जाय, हें आपल्याक जिखपाक जाय ना आतां पयलीं दिसतालें की प्रायजा लागून. आतां पूण कशें आहा की आमकां खूब लोक रावता अशे कॉम्पिटिशनाक मोरेश्वरांतल्यान वाजून वयतले म्हणून. सो आमी तांकां लागून म्हणून चिंतता की जाता तितली कॉम्पिटिशनां करतले. हो आमचो टार्गेट आहा. प्रायजा सोडून प्रायजा आमी मॅक्झिमम कॉम्पिटिशनांनी म्हणजे मॅक्झिमम लोकां मुखार वतले तुमी. ओके. आमी तुमी प्रायज आहे ना. ना सांग, तूं सांग. प्रायज आहे अजून अंदू तरी अजून प्रायजाय चिंतूंक ना. जितको जाता तितकें आमी कॉम्पिटिशन एटेंड करपाक हो आमचो टार्गेट आहा. आनी आतां बेस्ट तोय प्रायजां आसता दिसता, इंडिविज्युअल प्रायजां आसता. हय हय. बेस्ट शामेळ वादक, बेस्ट घुमट वादक, बेस्ट सिंगर अशी बी मेळ्ळा तुमकां? मेळटा मेळटा मेळटा. सगळ्यान चड प्रायजां हाडपी कोण? पयशी आमकां शामेळ वादक म्हणून आसलो दिसता तो बेस्ट शामेळ वादक म्हटलं म्हणून. ही कितली हाडल्या कौशिकान अजून म्हणसर? जेन्ना ग्रूप स्टार्टींग जाल्लो पळय पयल्या वर्सा आय थिंक सगळी चडशी बेस्ट शामेळ बेस्ट कासाळेत मेळटाले. एटली 40+ तरी बेस्ट शामेळूच मेळ्ळा पयल्या 2 वर्सांनी. मागीर जेन्ना तिसरे वर्स जशें स्टार्ट जालें तेन्ना मागीर हळू ग्रुपाचें नांव जावंक आनी ग्रुपाक प्रायजां मेळपाक लागलीं. तेन्ना मातशें मागीर हळू कमी जालें. तुजें शोकेस भरलेली आसा ऑलरेडी? घरान शोकेस बी नवी घेवची पडली तुका प्रायजां दवरपाक? ना तशें कांय ना. तशें कांय ना. ओके. सो फायनली परत तुजे कडेन येता. आनी कोणाक उलोवपाचें आसा जाल्यार सांग आं. आमचो पिसोल्लेचो कोण उलोवपी? ओके. उलयतलो? ओके. सो फायनली आतां सिजन सुरू जाल्लो आसा आनी ह्या वर्साची एम तुमी दवरली आसा मॅक्झिमम हातून पार्टिसिपेट करपाचें. सो तुका दिसता की तुमी हें करूं शकतले? बिकॉज आतां सद्या जशें जशें हें वता तशें तशें कॉम्पिटिशनूय वाडला, चडूय ग्रूप येता, नवीनूय ग्रूप येता. सर म्हणजे कशें आमी ट्राय करतले सर मॅक्झिमम कॉम्पिटिशन अटेंड करून आनी भितून प्रायज काडपाक. कित्याक सर आमी असो एक म्हणजे स्टार्टींग जेन्ना 2 वर्सां जाल्ली आमची तेन्ना अशें आमचें हें जालें की आमकां कॉम्पिटिशनाक भायर सरपाक चिंतचें पडटलें अबावट द फंड. आयज जर फाल्यां कॉम्पिटिशन आहा जाल्यार आयज रातचें आमकां खंयचो तरी प्रायज काडून वयचें पडटलें कॉम्पिटिशनाक. मागीर आमच्या भुरग्यांनी म्हटल्यार 2 व्हिलरीन सुद्दां कितलो पावस पडो थंडी आसो सगळे भुरगे 2 व्हिलर घेवन कॉम्पिटिशनाक वताले पयलीं. तेन्ना पयशे नाशिल्ले, फंड्स कमी आशिल्ले, खूब कमी आसलो. आतां तरी देवा कृपेन आमी 3 गाडयो घेवन येता 4 व्हिलर्स, नाल्यार एक व्हडली करून वता. पयलीं असो म्हटल्यार आतां कोण नवे ग्रूप येता तांकां इतलें सांगूं सोदता की हें करून होप सोडूं नाका. कीप ट्रायींग. तुमकां कितें तरी अचिवमेंट मेळटलो लास्टाक. एक 2 वर्सां मातशी त्रास जातली, मागीर सेट जातले. 1-2 वर्सां पयलीं सगळ्यांक कोणूय ग्रूप येवं सर तांकां इंडिविज्युअल प्रायजूच मेळटा पयलीं 2 वर्सां. सो डोंट गिव अप, कीप ट्रायींग. सारकें. पयलीं कौशिका सारकें कोणाक प्रायज मेळटलें, नंतर ग्रुपाक प्रायज मेळटलें न्ही. सो तुमच्या ग्रुपांतलो कौशीक कोण तो पयलीं सोदून काडा, ताका प्रायजां मेळूं न्ही, आनी मागीर चालू ना रे कौशीक. सो देव बरें करूं. तर ह्या आशिल्लें मोरेश्वर घुमट आरती मंडळ शिवोलकर वाडा मुळगांव हांगसरले वांगडी. तांणी फाटल्या 10 वर्सां ही परंपरा चालू दवरिल्ली आसा. आनी ह्या एपिसोडांतल्यान एक कळ्ळें आमकां की जर तुमी सुरवातेक थोडे कश्ट करचे पडले जाल्यार कश्ट करचे. 1-2 वर्सां खंय वचना जाल्यार जाता, तुमी हांगा बसून प्रॅक्टीस करची. पूण 3ऱ्या वर्सा नंतर जी तुमची जर्नी सुरू जाता then you become unstoppable. So these guys are unstoppable right now
10 वर्सां कंप्लीट करता आनी तुमी पळयतात ही खाशेली पासय चवथी पयली हे भुरग्यां बरोबर जांणी सद्या मे पासून तयारी सुरू केल्ली आसा. तुमी पळयत रावात गोवा न्यूज.